कीर्तन ऐसी सात साम 87 सियोन राष्ट्राची माता पवित्र पर्वताचेर सरेस्परान सियोन स्थापित केला। जाकोबाच्या सगळ्या निवासस्थाना प्रास सियोनाचे दरवटे ताका चढ मोगाचे। लोक तुझी महिमा वर्णिता देवाच्या शहरा। म्हाका वळखतल्या मदें इजिप्ताचो आनी बॅबलोनाचो उल्लेख करता, तसेच फिलिस्तिया, तीर आनी इथियोपिया हांच्या निवासा विशीं उलोवन म्हणटाली हो थंय जल्मल्लो, पूण शियोना विशीं उलोवन म्हणटाली हो आनी तो थंय जल्मल्ले। ताणी प्रमाणत देवान शियोन थीर केला। लोकांचे पट्टेर सरेस्पोर अशे नोंद करतलो हो थंय जल्मल्लो, आनी सगळीं नाचून गायतली तुझ्या गोपांत मुझे बिडार।